नमस्कार आणि येवकार तुमका सगळ्यांक माझे नाव सचिन सुल्लेकर आणि तुम्ही पळयतात माय गोवा नेटवर्क। गोय राज्य सरकार 2,75,00,000 रुपया खर्च करून बंद पडिल्ल्या आणि सोडून दिल्ल्या 35 फातरांच्या खणी तसेच माइन पिठाच्या सरभोवतणी फेन्सिंग बांधतले आणि बॅरिकेड घालतले अशी माहिती मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी मंगळारा विधानसभेत कुडतोरीमचे आमदार एलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्स हांच्या ह्या विशयीच्या प्रश्नाक जाप दितना दिली। 2020 वर्सा सावन अशा पीठ आणि क्वॉरी पीठ म्हणजे जे मायनिंग जाता आणि जी खण असता मायनिंगेची तातूंत उदक असता ताका पीठ म्हणटा आणि क्वॉरी म्हणजे जी फातरांची खणी असता ताका क्वॉरी म्हणटा। अशा पीठ आणि खणींनी 2020 वर्सा सावन 9 जाण बुडून गेल्यात। हातूंतले 8 जाण 16 ते 35 वर्सां पिरायेच्या गटातले आशिल्ले। ह्या 2,75,00,000 रुपयांतले 75,00,000 रुपया सरकारान मंजूर केल्यात आणि डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड हातूंतल्यान 2 कोटी रुपया हे खातीर वापरतले अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगले। ह्या 35 क्वॉरी पैकी 6 हाय रिस्क क्वॉरी अश्यो आसात अशें मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार सांगले। हातूंत सत्तरी, दिवचल आणि पेडणे तालुक्यांतले दरेकी 2 क्वॉरीचो आस्पाव जाता। मात फाटल्या वर्सा अशा पीठ आणि क्वॉरीन जनावरां जिवीत पडपाची कसलीच घडणूक मेळूंक ना अशें बीन मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी रेजिनाल्ड हांणी मांडिल्ल्या प्रश्नाचे बरयल्ल्या जापेत सांगले। तशेंच अशा पीठ आणि क्वॉरीचो मालकी हक्क आशिल्ल्या सगळ्या खाजगी मालकांक आणि लीज धारकांक तांच्या मालमत्तेच्या शिमेचेर काट्यांच्यो फेन्सिंग आणि योग्य सुरक्षेची चिन्हां उबारपाचे पयलींच निर्देश दिला अशें सावंत हांणी सांगले। जरी हो असेंब्लीन दिल्लो जाप आसलो तरी सुद्धा अशा सुवातीचेर जेन्ना खंयचोय मनीस भुरगे वता तेन्ना आमी स्वताय कितपत जतनाय घेवप हे सुद्धा खूप महत्वाचे आसा आणि हाजेर विचार करपूय तितलोच महत्वाचो आसा। पेरंट्सांनी खास करून हाजेर लक्ष दिवप तितलेच गरजेचे आसा।